बिचोले वाठारांतल्यान एक दुर्दैवी घटना उक्तडार आयली। 2 ते 2.5 वर्साच्या एका चलयेक मृत स्थितीन प्रायमरी हेल्थ सेंटर बिचोले हांगासर हाडिल्ले। खंय तरी गुदमरून ताका मरण आयलें आसूं येता असो दुबाव सुत्रांनी सुरवातेक उक्तायल्लो। मात ताच्या मरणा फाटलें सत्य हे काळजाक लागपा सारकें आनी तितलेंच धक्कादायक आसा। त्या चलयेच्या पोस्टमॉर्टमा उपरांत ताका घुसमटून मरण आयिल्ल्याचें मुखार आयलें। त्याच प्रमाण जायते जोखमो भरून येताल्यो हेंय मुखार आयलें। तशेंच हे खंय तरी रिपीटेड फिजिकल अब्युजा कडेन जोडिल्लें आशिल्ल्याचें उघड जालें। उपरांत पुलिसांनी FIR नोंद केली, तशेंच संशयितांक ताब्यांत घेतलें। जी घटना एक अननॅचरल डेथ म्हणून दिसताली, त्याच घटनेन खुनाचें वळण घेतलें। माहिती मेळिल्ले प्रमाण ह्या चलयेची आवय आपल्या मोगी वांगडा रावताली आनी हें चली तिच्या आदल्या लग्नापासून आशिल्लें। तशेंच ज्या दिसा ही घटना घडली त्या दिसा खंय त्या चलयेक बरीच मारहाण केल्ली, ज्या उपरांत तें बेशुद्ध पडलें आनी ताच्या आवयन शेजाऱ्या वांगडा मेळून ताका हेल्थ सेंटरान व्हेलें, जंय ताका मृत घोशीत केलें।